पूण त्या वेळची एकूण समाज वेवस्था अशी आशिल्ली की आमकां तें करपाक परवानगी नाशिल्ली, समाजाची मान्यताय नाशिल्ली. म्हणटकीच एक एका नमुन्याचें खट्टूपण म्हणटात न्ही अशें थोडीशी निरशेणी येताली. पूण केन्ना तरी हें मेळ्ळें जाल्यार संदी मेळ्ळी जाल्यार आमी करून दाखोवपाचें अशें सतत एक मनाक हें निर्माण जाताली इच्छा. आंगणां कशें नाचल्यार कोण विचारना, पूण स्टेजे सकयल लोक बशिल्ले आसतात आनी स्टेजीर नाचपाचें आसता. तातूंतल्यान येवपा वचपाची वाट आसतात. थंय येवप कशें, वचप कशें हाजे बद्दल एक थोडेशें शिस्त हें केली. हे आमचे सगळे जे कला प्रकार आसात ते कला प्रकार आमचे परंपरेन आमच्या जाणटेल्यांनी सांबाळल्यात आनी ते आमचे कडेन पावल्यात, परंपरेन पावल्यात. हेच परंपरेन आमी फुडली पिळगे कडेन दितात जे आपल्या स्वताची सही करपाक शकनात, अशें म्हणजे ते शिकले नात पूण ते अत्यंत सुसंस्कृत मनीस. तांकां घेवन हांव कमीत कमी 4-5 देशांनी ह्यो कार्यावळी केल्यो. नवी पिळगी आसा तातूंतले लोक ताजे कडेन आकर्शीत जातात. आपणें तातूंत भाग घेवया अशें तशें हें दिसता ना अशें न्ही. पूण तें आकर्शण तात्पुरतें आसता.